म्हजें उतर आयकतात आनी पाळटात ती सुभागी. जेसू आमकां ह्या दिसांनी सगळो तेंच सांगता. आमी आयकता तें पळोवंक जाय आनी पळयता तें आयकूंक जाय. जेन्ना आमचे कडेन लोक उलयतात तेन्ना आमी तें उलयता तें आमकां दिश्टी पडोंक जाय. तेन्नाच की खरेपणी आमी दुसऱ्यांक आजीर आसा 100%. आनी हातून आमी आमचे मसाले लायनात ताका. आमी ती कशी भाशेन आसात तांकां आजीर जाता आनी हातून पेकोवणी आसा. कित्याक जेन्ना एक मनीस कोणें तो ताका समजून घेतलो जाल्यार तातूंत ताका दादोसकाय आसा. वो खरो मोग. मोगान आमी एकामेकाक समजूंक जाय. हे सगळे लायंगीक जाले म्हणटच मागीर खरो मोग सुरू जाता. एकामेकाक आमी आजीर जाता आनी कशे भाशेन आमी सगळीं जाणां एक वेर घेवन आसा. तातूंतली आमी स्वतंत्र जावंक जाय. आनी हें स्वतंत्रपण कशें येतलें? लागशिल्ल्या संबंदांनीच. म्हणजे जो कोण दुसऱ्याक खरेपणी आजीर जावन तांकां समजोन घेता आनी मागीर तांकां वाट दाखोवंक आमच्यान जायना ना. कित्याक तांकांय दिश्टी पडना तें. हातून आमी तांचे पासत मागणें करूंक जाय. आनी हें भाग्योन फ्रांसीस आसिसीक समजलें. तो पयलो बापायचे दौलतीचेर मज्जा करतालो. 1108 ह्या वर्सा ताचो जल्म जालो आनी तो फॉल्गां मारतालो. आपणाक जाय पळय तशें करतालो, भोंवतालो. मागीर ते एका झुजान हारले आनी तांकां बोणकुणींत घातले. थिंचो तो सारको डिप्रेस जालो आनी ह्या डिप्रेशनान ताका सगळेच वस्तू बऱ्यो दिसना जाल्यो. माय एकदम खोंत काडटाली. पांयक तें बरें लागनासलेलें. कितें जालां काय म्हणून अशें बरो सगळें करतालो. आतां ताचें परिवर्तन जालें. थिंचोर मागीर ताका दिसून आयलें हें जिवीत कसलें म्हजें. आनी तो एका भिकाऱ्याचो उमाव घेता. भिकारी म्हणटा म्हाका भिकारी न्ही तो, ताका कोडकार तो म्हणटा म्हाका हात लाय नाकाय, पयस वच, तूं व्हडल्या घराण्यांतलो, म्हजेशी हें नाकाय. आनी तो ताका वेंग मारता आनी तेन्ना ताचें सगळें भितरलें बदलता. कोणाक वेंग मारली ताणें? जेजूकूच. कित्याक तो हे भाशेन जेजू दुसऱ्या सगळें पळोवंक लागलो आनी ताका तेन्ना कळोन आयलें की हांवें म्हजें सगळें आपलेंपण आसा पळय तितलेंय देवाक भेटोवंक जाय, देवाचें स्वाधीन करूंक जाय आनी स्वतंत्र जावंक जाय. आनी ताका संदी मेळ्ळी. बापायन ताका धमकी दिली. तो सगळें दुसऱ्यांक विकूंक लागलो. गरीबायन आतां जेवपाचें सगळें नाका हें. पांयान बरी धमकी दिली आनी ताका बिशोबाशी व्हेलो आनी सगळो गांवचो लोक थंयचो एकठांय जाल्लो. आनी कितें केलें, सगळीं आपलीं वस्त्रां आसलीं तितलीं काडलीं आनी नागडो जालो. आनी म्हणूंक लागलो बापा हें सगळें तुजें. आतां हांव वाऱ्यावयल्या सुकण्या भाशेन देव म्हजो बाप आनी तो म्हजो परामोस करतलो म्हणून हे भाशेन ताणें साकोटो घातलो, ताका दिलो म्हणनाय आनी तो ते भाशेन जिवंक लागलो. मागीर तो इतलो सारको भितरल्यान जियेतालो झुजच्या कोटान की सुकणीं जनावरां ताचे बरोबर एक कशी जाल्ली. ती ताका समजूंक लागली आनी तो तांकां समजोवंक लागलो. एक पाटी एक व्हडलो कोलो आयलो, ते वुल्फ म्हणटा पळय ते, आनी तो इतलो रागीट आसलेलो पूण ताणें ताका असोच हाच केलो आनी तो सारको थंड जालो आनी तो ताचेशी आयलो ताका मागीर पोसोंक लागलो. असली मिलाग्री जावंक लागली. सुकणीं येवन ताच्या हातार बसताली. एका वेगळ्याच पावंड्याचे तो भितरल्या खोलायेन जेजूच्या एकवटान जिवंक लागलो. आनी ताणें मागीर एक संस्था स्टार्ट केली. हे ब्रदर्स, तोय पाद्री जावंक ना, ब्रदरूच आसलेलो आनी जेजूचे उतरा प्रमाणे आपलें जिवीत सादतलो म्हणून ताणें येवजिलें. आनी ते सगळे जाण श्रीमंत भुरगे ताचेशी लोटान येवंक लागले आनी हे भाशेन ते आपलें जिवीत सारूंक लागले. रोखडीच ती संस्था वाडली
आनी ते सादेपणान जियेताले. पांयाक वाणो घालून नासतना फकत तो साकोटो घालून आनी एक ताचेरूच तोपी आसलेली ते भशेन ते न्हिदताले थोणाय जावं कितें आनी भीक मागून ते जेवण घेताले. आनी वेताळां शेतांनी भाटांनी ते लोकांक मदत करताले आनी तांचे बरोबर जेवताले खाताले तांचे आयकताले आनी तांकां देवाची उतर परगडटाले. हे भशेन ताणें आपलें जिवीत चाललें. रोखडेंच मागीर एकलें चेडूं ताचो शर्माव आयकून इतलें गरीबायक भुल्लें की ताणें आपलें सगळेंच जिवीत देवाक वरपून दिलें. तिचे बरे लांब भांगराचे केंस आसलेले सारके सकयल पर्यंत ते सगळे कातरून तिणें आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें. सादेपणान जियेली. तिचो पाय माय ते मानूंक ना पांय तरी चड करून कित्याक ताका जाय आसलेलें आतां व्हडल्या दर्ज्याचेरूच ताणें आपलें जिवीत सारच्याक. पूण तें म्हणूंक लागलें ना हांव गरीबायेन जियेता. आनी तिची माय आंटी भयण्यो सगल्यो त्या संस्थेन जिवंक लागल्यो. हे भाशेन ताचें जिवीत आसलेलें. आनी इतलो तो जेजूक एकवटून जियेलो की ताच्या हातांक पांयांक आनी तकलेक जेजूचे खुर्साचे दाग आसलेले. ते सगळे ती खिणां ताचे सोबें आसलेली. आनी तो खरेपणी पयले फावटी संवसारान ताका हें स्टिग्माटा म्हणजे जेजूचे हे घाये ताचेर स्थापले गेले. तर म्हज्या भयणीन भावनो ताणें आपलें जिवीत सगळें जेजूक भेटयलें. तेच भाशेन आमी सगळीं जाणां सगळें देव दितलो आमकां पूण हिचेच वस्तूक आमी चिटकोन रावचें न्ही फकत जेजूक. सगळीं जाणां हात अशें वटेन दवरया दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचें सोबें आसा ताका आमी आजीर जावया. ताका एकवटून आमी रावया. सगळें आमचे भितर आहा तितलें ताचें स्वाधीन करून ताच्या ह्या देवपणांत आमी भाग घेवया.